भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm chapter 107 verse 14. सकाळीच्या वेळार उतार आमी घेवन आसाव. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली. तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. परतून म्हणटा काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली. तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. देवाचे उतार जिवे उतार क्रियात्मक जावचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा की काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली आनी तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तां 23:16 म्हणटा. जॉन चॅप्टर 3:16 म्हणटा की देवान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारांत धाडलो सगळ्या मनशा कुळा खातीर बाचावी आनी सुटका मेळच्या खातीर. देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो जावं दी. आशिर्वादाचो दीस बुधवाराचो दीस हे बेसांवाचो दीस देवान राखून व्हरचो दीस सांबाळून व्हरचो दीस जावं दी. जांफरो म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो सकाळचो दीस कश्टाचो जावन तुज्या जिवितांत उद्याला जांफरो. जांफरो सगळ्या निराशक्यान बुडलाय. जांफरो आयचो दीस कित्याक उद्याला म्हणले खंय तुवें जिवितांत आसा. जांफरो आज ऑपरेशन आसा. जांफरो आज जांफरो खंयच्या कामां तूं हात घालूंक वयता आसा. जांफरो तसो जेजू तूं राखून दी आनी सांबाळून दी. सगळी म्हज्या फाटल्या म्हणा सोम्या जेजू सोम्या जेजू. ह्या सकाळीच्या वेळार तुझे भोव पवित्र अमोलिक रक्ताचे संरक्षण मागून घेता. सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सोम्या जेजू तुझ्या भाग्यवंत रक्तान तुझ्या
भाग्यवंत रक्तान म्हाका नितळ कर सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र रक्तान म्हज्या कुटुंबांतल्या सर संध्यांक नितळ कर सोम्या जेजू आज हांव मागता तुझ्या पवित्र अमोलिक रक्ताचे संरक्षण म्हज्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर हांवें हातागलच्या कामाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या घोवाचेर म्हज्या बायलेचेर म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या नातरांचेर ते रगत वळोवन येवं दे सोम्या जेजू त्या तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां सुटका आनी सडवण फावो कर जेजूच्या भाग्यवंत रक्ता जेजूच्या भाग्यवंत रक्ता जेजूच्या भाग्यवंत रक्ता आमकां नितळ कर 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 जेजूच्या पवित्र रक्ता आमकां नितळ कर आमकां नितळ कर आमकां नितळ कर हालेलुया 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 सर्वांतर मारीर मक्रांतला घोरबा शांतर मारीर क्रांतला जेजूच्या रक्तान सुटका सर्व प्राप्त जाऊ दे जेजूच्या रक्तान सुटका प्राप्त जाऊ दे सगळं बंधनिताव सगळं बंधनताव काळोखाच्या अंतराच्या पदवेताव आमकां सुटका आनी सर्व फौज जाऊ दे सोम्या तुझ्या रक्तान नितळ कर्यामुळा हालेलुया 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 जेजूच्या रक्तान आयसो दीस धूर नितळ जाऊ देवळा सोम्या तुझ्या भाग्यवंत रगत आम्हा सर्वांचे वळून देवळा आम्हा सर्वांचे वळून देवळा आम्हा सर्वांचे वळून देवळा आम्हा सर्वांचे वळून दे आम्हा सर्वांचे वळून दे आम्हा सर्वांचे वळून दे आम्हा सर्वांचे वळून दे हालेलुया मगाच्यानो सकाळच्या वेळार जेजूच्या भोवभाग्यवंत अमोलिक रक्ताचे संरक्षण आम्ही मागून घेतला आम्ही सदांच एक उतार वाचून आसा पण हर एक दिसा आम्ही एक उतार आयकून आसा आम्ही वाचता जायते आमकां बायट आसा आमच्या घरांनी हर एकला आमकां ते उतार कळीत आसा आमरी जावं म्हण 7 फावटी वाचता जावं फुडें वेता आसतना येता आसतना आपुरबेन ते उतार वाचतात तुमी खंयचे 3 किर्तनां तुमकां बायट आसा एक साम 91 एक साम 121 एक साम 130 हे 3 किर्तनां बरें करून बायट करून दवरा कित्याक बरें आसा ते बरें मागणें आसा तर तुमी साम 121 वर्स 2 ते दाळारी तुमी आयकला जावं पुरो सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार म्हज्या 24 hours एडोरेशन लास्ट विकांत आसते तुमी भाग घेतला आनी जायतो तुमी फायदो जोड घेतला तांचो उपकार जेजूचो तुमी अनुभव करून घेतला एका भयणीची टेस्टिमनी हांव तुमकां दिता दुबईन कामाक आसलें आनी प्रत्येक तरान ताका ऑर्निंग मेळ्ळें की तुका एक काम तें काम तूं आसचें काम तुवें सोडिचें बॉस म्हणा लागलो की ह्या कामाक तुवें आनी रावोंक ना कित्याक म्हळ्यार कितें इल्लेशें सोडून जालें जावं फुरो आनी बॉसान ऑर्निंग दिलें की आनी एक हप्त्या भितर ह्या कामाक तुवें आनी येवंक ना जालें वाट्टे वदा हिसाब आमी करतले आनी तुवें हांगा कामाक नाका आनी म्हज्या मगजचे न्हू ह्या भयणीन आतांच रिसेंटली गांवांत घर बांदूंक धरला मात्र आनी जायते टेन्शन आपलें कितें करचें म्हूण कळोंक ना आनी ताका कळ्ळें की 26 वरांचें आराधन ह्या यूट्यूब ऑनलायनीर आसा म्हणून ताणें बुधवारा एक निर्धार केलो हांव परवेचो उपास करताली आनी सोमी म्हाका एक वाट दाखयतलो सोमी म्हाका एक वाट दाखयतलो कित्याक सोमी म्हज्या बगल्याक आसतलो म्हज्या बॉसाची मौत उस वाडयतलो कित्याक म्हळ्यार बॉस एकदम बरो कितें इल्लें तें आसलें भाव भयण तें सोडून जाता आमच्या जिवितान खंय ना खंय कितें ना सोडून जावन आसता म्हज्या मगजच्या कामाक आसता तें कितें ना कितें सोडून जावनूच आसा थोडी जाणां आमचे विरुद्ध आसतात थोडी जाणां आमचे विपराटी आसता कामांत हांव काडीचें म्हूण चिंतात कितें ना कितें आसता तशेंच ह्या भयणीच्या जिवितांत तशेंच जालें आनी बॉसच्या मोतीन कोणी कितें घालें आनी बॉस हाचे सदांच रागार चलो आनी ह्या भयणीक त्या कंपनीचेर मौन आसलें बरें काम आपुरबेचो मनीस ताचो बॉस खंयच्याय ते उणेपण आज म्हणशें जावना थंय कामाक रावूनच त्या भयणीन फुडार बांदून घेतलो अचानक एक उसांबळाय त्या सुवातेर आयली म्हज्या ह्या भयणीक कळीत आसा कोणें कितें म्हणलां म्हणून जाल्यार ह्या भयणीन आपलो तक्रार आपलो वाद
आपले कंप्लेंट बॉसाला सांगूंक ना आनी कोणाक ताणें सांगूंक ना ताणें तक्रार ताचो कंप्लेंट जेजूक समर्प दिलें 26 वरां विनवण्यान 26 वरांच्या आराधनांत एक उपास केलो सुमार 12 घंटे उपास करून 12 घंटे पवित्र सक्रामेंता मुखार ही पयण बसली त्या दिसा बुधवार तिणें हॉलिडे घेतल्या कामाक वचूना 12 घंटे सकाळी 5:30 वरां 12 hours कंटिन्यू सक्रामेंतार बसली तातूंत ती म्हणटा की 4 hours 4 घंटे हांव दिमेर पडोन आसलें दिमेर आसली सगळे काळीज म्हणजे सुमयाक हांवें उबारले आनी म्हज्या बॉस खातीर कंटिन्यू मागले आनी कोण म्हजे विरुद्ध आयला कोण म्हाका वायट करचें म्हूण चिंता कोण म्हाका अन्याय करचें म्हूण चिंता उतार आज आमकां अशें म्हणटा पयल्या पेद्रूच्या पत्रांत 23:9 अशें म्हणटा 1 Peter chapter 3 verse 9 1 Peter chapter 3 verse 9 वायटाक वायट फारी करिनाकात अकमान पाटी दिवचे प्रास आशीर्वादा पाटी दिया आशीर्वादा म्हज्या मोगाचेर हे आमकां जायते कश्ट मारता हे जायते प्रॉब्लेम जाता आमच्यान जायना ह्या भयणीन ताणें कितें केलें म्हणून ताची कंप्लेंट बॉसाक सांगू ना ह्या भयणीक कळीत आसा कोणें म्हणलें कित्याक म्हणलें सगळें कळीत आसा ह्या भयणीन आपलें काळीज जेजूक दिलें आनी प्रत्येक त्या बॉसाचेर मागूंक सुरू केलें मात्र न्ही कोणें कंप्लेंट केला ह्या बाबाचेर निरंतरी 12 घंटे कोंत काडून डिवायन मसी रोजरी कंटिन्यू तिणें म्हणूंक सुरू केलें 12 घंटे कंटिन्यू दैवी कागुसो तिणें तेर्स केलो 12 घंटे त्या व्यक्ती खातीर येवकरिस्तान जेजूक तिणें पळोवंक सुरू केलें आनी म्हळें सोम्या म्हजी नदर हांव तुजेर लायता म्हजी नदर हांव तुजेर लायता कित्याक ह्या भावान म्हाका आडपांय दिला ह्या व्यक्तीने म्हाका आडपांय दिला तांच्या खातीर म्हजी नदर हांव तुजेर लावन आसा तांच्या खातीर म्हजी नदर हांव तुजेर लावन आसा तुजेर लावन आसा म्हज्या मोगाचेर 12 घंटेच्या आड एकदम तिका समाधान ती लास्ट डिसायड केलें की ओडना म्हाका ते कंपनी कामांतल्यान काडल्यार ओडना बॉसा खातीर म्हाका वायट केल्ल्या व्यक्ती खातीर कंटिन्यू हांव मागतली म्हज्या मोगाचेर उतार पळया 1 Peter chapter 3 verse 9 वायटा वायट फारी करिनाकात अकमान पाटी दिवच्या प्रास आशीर्वादा पाटी दिया अशें कर आशीर्वादा जोडूंक देवान तुमकां आपोवणें दिला आशीर्वाद जोड घेवंक देवसार आमची आशीर्वाद होगडोंक हर एक असो ट्राय करता आसा देवसार आमचे विरुद्ध उबे रावता देवसार हर एक कडेन साळ वयता देवसार आडपांय दिवंक आपल्यात म्हणल्या व्यक्ती तयार करून तुज्या मुखार तो उबे रावता ही भयण म्हणटाली आज कोण म्हज्या विरुद्ध रावल्लो तो म्हजोच व्यक्ती परत आमी वळखूची मनशां क्रिस्ती न्ही अक्रिस्ती हांवें जायते फावटी ते व्यक्ती हेल्प केला जायते फावटी हांवें ताका आदार दिला तोच व्यक्ती म्हजो उपराटो उबा रावलो आज उतार अशें म्हणटा की कित्याक म्हणल्यार आशीर्वाद जोडूंक देवा तुमकां आपोवणें दिला आज म्हज्या मोगाचेर आज कोणी आमचे विरुद्ध रावल्या द्वारी आमी आशीर्वाद जोड घेवंक शकता हे चिंती नाका आज आमचे विरुद्ध कोणी रावला आमचें नांव पाड केलां आमकां कोणें सकयल घाला आमकां कोणें अन्याय केला हांव 2006 इस्रायल गेलो म्हाका बॉम्बेन कांय उणें नासलें बरी मागणे समज हे 400 लोक मागण्याक येतालो बॉम्बे म्हजें म्हणलें घर आसलें गांवांत एक ल्हानशें घर आसलें जाल्यार बरे टीम आसले म्हाका इस्रायल वयचें कांयच म्हाका भोगा नासलें म्हज्या जिवितांत एक कोडू घडीत आयली म्हज्या मोगाची सोलवणी म्हणली आयली आनी हांवें चिंतलें कितें करचें म्हाका कांयच समजना म्हज्या मोगाचें त्या वेळा हांवें येवकरेस्ता मुखार 7 घंटे उपास करून मागूंक सुरू केलें ह्या सोलवणेच्या वेळार कितें करचें म्हूण कळोंक ना त्या सोलवणेच्या वेळार म्हज्या जिवितांत चॅलेंज म्हणून खूब जालें आनी खंयच्या म्हज्या जिवितांत कश्ट येयले त्या कश्टाचे उबे रावून देवान म्हाका इस्रायलाची वाट उक्ते केली ती वाट उक्ते केल्ल्या द्वारे म्हज्या मोगाचेर आज त्या जाग्यार हांव येवन पावलो कश्ट येवचे आमच्या बऱ्याक दूख येवचे आमच्या बऱ्याक असमाधान इराराय जावं फुरो कोणें आडपांय दिवचें कोणें सकयल घालचें कोणें आमचें नांव पाड करचें कोणें जिवितांत वायट करचें सगळें बऱ्याक ताच्या द्वारे 4 पावंडे तो मुखार वचून पावताय 4 स्टेप्पां तो मुखार वचून पावताय
भियेनाका, तूं चलवा न्ही, तूं चिंतिनाका. ताणें म्हाका माट केलें, ताणें म्हज्या रिंब उडयला, ताणें म्हाका म्हणजे आनी कितें केलां, तांतूं तुका कांयच करूंक जायना. जाल्यार कश्ट आयिल्ल्या द्वारी 4 स्टेप्पां तूं मुखार 100% वचूंक शकता. 100%. म्हज्या मोगाचें न्हू, तांतूं तूं सोंसणी काय शिकताय, तांतूं तूं जायतें शिकोवंक पावताय. पळय उतार आज अशें म्हणटा की आशिर्वाद जोडूंक देवान तुमकां आपोवणें दिला. जण एकलें आशिर्वाद सोडूंक केदाळा. उतार म्हणटा की वायट तुमी फारीक करूंक नसो. मुखल्या व्यक्तीन कोर्टान केस केलें, तूं कोर्टान केस करूंक वचनाका. म्हाका उडास आसा की म्हज्या मोगाचें न्हू, पारगांवांत असली एक जोडी म्हज्या मोगाचें न्हू, बायल आपल्या घोवाक म्हणा लागले की म्हाका तुज्या सांगात रावोंक ना, म्हाका डायवोर्स जायचे. घोव म्हणा लागलो की तूं कितेंय कर, हांव तुका डायवोर्स दिना. तूं कितेंय म्हजेर अपराध मांड, कितेंय म्हाका सांग, तूं कितेंय कर, हांव तुज्या फाटल्यान येना. जाल्यार साक्रामेंत हांव मरचो ना. भास दिल्ल्या जेजूक हांव दुखोवचो ना. भास दिल्ल्या जेजूक हांव दुखोवचो ना. म्हजें जायतें झगडें जालें. जाल्यार हो भाव शांत जालो. एकच घर रावताली ती. भुरग्यांचे देणे तांकां नातले. जाल्यार हो भाव शांत जालो. म्हज्या मोगाचें न्हू, एक दीस 12 वरां रातीर ह्या भयणीक आस्तमाची पिडा आसली. राती 12 वरां तिका आस्तमा उसामूळ जावंक सुरू जालें. ही वयल्या वयर स्वास करूंक लागली, कितें करचें म्हूण कळोंक ना. आनी दुसऱ्या रुमान इच्छा घोवाक कळ्ळें आनी घोव उठोन धांवन येयलो. आनी ह्या बायलेक, ती बायल म्हणून म्हाका हात लायनाका. तो म्हणा लागलो, हे म्हजें कर्तव्य की तूं म्हजी बायल, ह्या वेळार तूं हॉस्पिटलाक व्हरचें म्हजें काम जावन आसा, म्हजें कर्तव्य जावन आसा. तुवें वायट केलें म्हूण हांव वायट फारीक करिना. आनी कशें उखलून घेवन हॉस्पिटलाक एडमीट केलें. 2 दीस त्या सुवातेर आसली ती. 2 दीस हो भाव तिका पळोवन तिची साखरी करनासलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, हॉस्पिटलांत येता आसतना वेल्ली भयण वेल्ल्या बरी नातली. वेल्ली भयण बदलोवंक सुरू जाली. कित्याक उतार अशें म्हणटा की वायटा वायट फारीक करिनाका, अकमाना अकमान फाटी दिवच्या प्रास आशिर्वादा पाटी दी. 2 दीस हो भाव कामा हॉलिडे घेवन आपल्या बायले संगत रावलो. बायलेची सेवा साखरी ताणें करूंक सुरू केलें. हॉस्पिटलांत भायर येता आसतना बायल म्हणा लागली की आमकां आनी डायवोर्स नाका. जें कितें म्हज्या जिवितांत घडलां म्हाका बक्षी, आनी हांव तुज्या रागार जायना. आनी मात्र हांवें कितेंय म्हणलां तुका काळजांतल्यान म्हाका बक्षी. कित्याक आनी मुखार आमच्या मदें हे तंड नाका, भेद नाका, मनस्ताप नाका. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज पारगांवांत एका भुरग्याचें देणें जोड घेवन आपुरबायचें कुटाम जावन आज जियेता आसा. कित्याक देवा समोर तूं खालतो जाताय, देवा समोर तूं खालतो जाताय, तो देव एक दीस तुका वर्तो करता. जायते फुडें आमच्यान जायना. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमचे भितर एक गट काळीज जावन आसा. कित्याक आमी बक्षीचें म्हणलें आज आमच्या मुतींत आसा. जाल्यार परतून म्हणटा की लूक चॅप्टर 6 वर्स 27 to 28 म्हणटा की तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. जेजू म्हणटा की तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा. वायटाक वायट फाटी करिनाकात. वायटाक वायट फारीक करिनाकात. परतून म्हणटा की रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 17 to 18 म्हणटा की खंयच्याय मनशाक वायटा वायट दिनाकात. बगार लोकांच्या नदरेक बरें दिसता ते करूंक प्रयत्न कर. लोकांच्या नदरेक, देवाच्या नदरे मुखारी बरें दिसता ते करया. 7 दीस जाल्यार तुमकां तांगता त्या बरी समेस्ता लागीं समाधाने जियेया. तुजो भाव, तुजे भयण, तुजो घोव, तुजी बायल, तुजी भुरगीं, तुजें सून, तुजो जावय उसांबळ जावन उपराटे उबे रावला म्हणून तुंय उपराटे उबे रावनाका. ह्या पयली टेस्टमनी ही भयण म्हणा लागली की एकच हप्त्यान म्हजो बॉस कंप्लिटली चेंज जालो. त्याच कामार म्हाका दवरले, मात्र न्ही की आपूर बायन तो म्हाका पळोवन आसा. खंयच्याच रितीन आज म्हाका दोशी तो दिना, बऱ्या रितीन म्हाका तो पळोवन आसा. म्हज्या मोगाचें देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. एक घडी आमचे दोनी हात आमच्या काळजांत दवरया. ह्या सकाळीच्या वेळार आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. आज आशिर्वादीत कर तुज्या भावाक, तुज्या भयणीक, तुज्या घोवाक, तुज्या बायलेक,
तुझ्या भुरग्यांक आज आशीर्वादाने ती भरूं दी. तुमकां उपराटे उबे रावलो जावं फुरो, तुमकां तांणी दुखयला जावं फुरो, तुमकां तांणी अन्याय केला जावं फुरो, तुमकां तांणी वायट केला जावं फुरो, सगळे सुम्येचे आतां सरेंडर करा आनी त्या सुम्याक सांगा आवळा, सुम्या म्हजी काकूत कर, सुम्या म्हजे दाय दाखय, तुझ्या दैवी सत्यान आज म्हाका भर, तुझ्या पवित्र आत्म्यान तूं म्हाका भर. सुम्या आज तुझ्या स्पिरितान म्हाका भर. हो म्हजो तक्रार म्हाका भोगसूंक जायना, सांगले विसरूंक जायना, म्हज्या भितर भरोन गेला. भरतूर म्हणटा आज बुधवाराच्या दिसा हे कुमसानाक तयार जाया आनी तुजो तक्रार कुमसाना मुखांतर जेजू लागीं सांग आनी सांग कितें की आज चुकलाय जाला त्या सुम्याली सांग, सुम्या म्हाका बक्षी म्हजे दाय दाखय. आज जेजू तुजी वाट उक्ते करतलो, तुजी वाट जेजू उक्ते करतलो. सगळे सांगलें हांव तो तुका सुटका आनी सोडवण लाभयतलो. मोगाळा बापा, आज हांव मागता ऑनलायन आसल्या ह्या मागण्या भाग घेतल्या जण एकल्या म्हज्या भाव भयणाचेर. सुम्या आज ताचें ऑपरेशन आसा, सुम्या आज ती मरणाची तणीर आसा, सुम्या लास्ट स्टेजीर आसा, सुम्या ती कश्टात आसा, सुम्या ती दोळ्यांत दुखा गळीत आसा, सुम्या तांचे दाय दाखय, तांचे नदर लाय, तांचेर बेसांव वतय, तुजी कृपा तांचेर वतय म्हणून तुज्या लय परतून मागता. आमेन. मोगाळा भाव भयणांनो, हो दीस तुमचो आशिर्वादी जावं दी. आज दनपार 2:45 to 4 o'clock फादर डिवीन आमच्या मध्ये आसतलो. भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष सुटकेचे मागणे जावन आसा. प्रत्येक तरान सगळे भाग घेया. तशेंच अनाउन्समेंट केल्या प्रमाणे फाल्यां सांजेर 7 to 9 वरां विशेष सुटकेचे आराधना आसता. सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इस्ट. हांव आनी फादर सेबेस्टियन इतर हेजक आसतले. इंग्लीश कोंकणी ट्रान्सलेटिंग दोनी लँग्वेज आसतले. शुक्रारा सोनवार आयतार ह्या शुक्रार सोनवार आयतारा म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक तरा म्हणटा तरणाट्या खातीर विशेष रेसिडेन्सी कन्वेन्शन जावन आसा. फादर टीबीन, फादर मॅथ्यू लेवेंगल, इतर याजक आनी हांव आनी पंगड सगळी आसतली. सगळी तरणाट्यान हे व्हडा संख्यान भरपूर म्हणटा हे व्हडा संख्यान जायत्या रितीन आमी तुमचे तर मागतले. हांव देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरो दी. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक एक बरें काम फावो जावचे खातीर आनी तशेंच म्हज्या घोवाक आशिल्ली स्कीन एलर्जी गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासली. मात्र न्ही सदांच 3:15 to 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां आजच्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या धुवेक एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. मात्र न्ही म्हज्या घोवाक आशिल्ली एलर्जी गूण जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 31 verse 1. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येतां, म्हाका केदींच निराशी जावंक दिनाका, तुजी नितीन म्हाका निवार. प्रेज द लॉर्ड. कोडी अळतावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका कठीण पाट दूख आसली आनी तशेंच म्हज्या गळ्या लागीं म्हाका एक दूख आसली आनी ती गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम चॅप्टर 6 verse 2, साम चॅप्टर 30 verse 2. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासली. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागून आसली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 verse 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा प्रशांत बाबू जयराज म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव हाँगकाँग वचून कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. 6 म्हयने हांवें काम सोदल्यारी म्हाका काम मेळों नातलें आनी तो वेळ हांव देदेस्पोर जाल्लो आनी तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजी आवय सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचारनासली. हांव तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागून आसली. हांव आनी आतां मागोंक सुरू करून 1 म्हयन्यांनी म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या त्या धन्या देवाक उपकारी काळजान हांव अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 verse 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड.
एकली बहीण आपल्या बापायची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या डॅडीक थोडे हेल्थ इश्यूज आसले आनी त्या वरवीं डाक्टरांनी ताका एन्जिओप्लास्टी करूंक सांगल्लें आनी त्या वेळार हांव देदेस्पोर जाल्लीं आनी तेन्ना ताची एन्जिओप्लास्टी बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हसर आशिल्ल्या सुवातीक जेजू मारिफात म्हज्या डॅडीची एन्जिओप्लास्टिक्स बऱ्या रतीन जावन तो आतां संपूर्ण गूण जाला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 6:2 म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजीं हाडां शिरशिरतात.